बापाच्यानी पुताच्यानी पवित्रात्म्यांचे दावी आमच्या सुम्याचे जो क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एक वोट तुमचे सोमे आसू। मोगाच्या भयणी भावान आयज साध्या काळाचो 18वो आयतार आयचो सेवादोर आमकां सगळे तरेच्या आपस्वार्थांतली मेकळी जावंक आपयता। मनीस जेन्ना आपस्वार्थी जाता तेन्ना मनीस आपले मनीसपण इसोत्ता आनी दुसऱ्या सोबे दारून जावन पावता। पूण हाचो शेवट आपस्वार्थी मनीस आपल्याच जिविताचे निसंतण कोत्ता। देवान दिल्ली सगळी देणी घेवन आपस्वार्थी जावचे बदलेक देवाची देणी दुसऱ्या सोबे वांटून उदार दयाळ जावंक बापाची कृपा ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान मागुया। आनी आमची पेट देवाक मानता तसली जावन आमची पातकां आमी ओडकून घेवया। संवसारी वस्तूक लागून आमी आमच्या सोबून देवा आनी एकामेकाक ताय मोडून उडयला। आमकां बोगोस सोम्या काकलूत कोर। सोम्या काकलूत कोर। क्रिस्ता जेजू आपसुवाती जावन दुसऱ्यांक आमी दुखयल्यांत आनी रडयल्यांत आमकां बोगोस सोम्या काकलूत कोर। सोम्या काकलूत कोर। सोम्या जेजू आपसुवातीपण मूल दुसरे पातकाचे आपसुवातीपणाक लागून आमी आनीक दुसरी पातकां आदरूंक पावला। आमकां बोगोस सोम्या काकलूत कोर। सोम्या काकूत कोर। सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं। आमेन। Oh,
प्रार्थुया भाग्योच्योक आन मन आई मी समोर उमता युगोत्रवासो आनी मायकल फेर्नांदीस हांच्या इतिहासा खातीर मागुया। सर्वेस्पोरा तुझ्या चाकरान पाव, तुका उलो मारतल्यांक सदां दुलोबाईन वागोय। तुवें आमकां रोचलाय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय। जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ, हो उपकार आमकां कर म्हूण मागता। आमच्या सुम्या तुज्या पुताचे जो क्रिस्ता वोरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना। आमेन। उपदेशकाच्या पुस्तका वेले वाचप। पोलकेपणांतले पोलकेपण म्हणटा उपदेशक, सगळेंच पोलकेपण। जानविकायेन, विदायेन आनी निर्भुनायेन वावर करूनय मनीस कसलोच वावर करूंक नासलोल्या आपल्या वावराचो फोल सोदता। हें एक पोलकेपण आनी एक व्हड वायट। खरेंच वोटान इतलो वावर करून आनी इतली गास घेवन मनशाक कित्याक उपकारता? कित्याक सगळे ताचे दीस दुखीचे आनी सगळ्यो ताचो वावर कश्टांचो? रातचो लेगून ताका काळजाक विसोवना। हें एक पोलकेपण। देवाचें उतर हें आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो ताचो तालो आयच्या दिसा चिता नायकाक काळजान दवरात। सगळीं म्हणया, ताचो तालो आयच्या दिसा चिता नायकाक काळजान दवरात। सरेस्पोरा मुखार येयात, ताका दिनवासूया। तो तीर कडो आमचो तारो, ताका वाकानुया। जबाब, ताचो तालो आयच्या दिसा चिता नायकाक काळजान दवरात। सोरपोट पळया ताच्या मुखार, आमचो एकलोच देव तो। आमी सगळीं ताची पोरजा सोरव्याक वेल्ल्यो शेल्यो। जाबाक, ताचो तालो आयच्या दिसा चिता नायका काळजान दवरा। ताचो तालो आयच्या दिसा आमच्या कानार पडटा। चिता नायकून काळजान दवरून सगळीं आयती रावया। जाबाक, ताचो तालो आयच्या दिसा चिता नायका काळजान दवरा। मॅरीपा आनी ओरोनान माशाक केल्लें तशें तुमची काळजां पात्रां व्हरी धारण करूं नाका। जाबाब, ताचो तालो आयच्या दिसा चिता नायका काळजान दवरा। तुमच्या पुर्वजांनी तेन्ना म्हज्यो कोरण्यो देखल्यो, तरी गोरवीं मनान सोगलीं म्हजेर कोलपून गेली। जाबाब, ताचो तालो आयच्या दिसा चिता नायका काळजान दवरा। भायगून पावलून कोलोस्कारांक बरयलेले चिठी वेले वाचप। बाबा भयण्यांनो, क्रिस्ता बाराबोर तुमी पुनर्जिवन जाल्यात म्हणटोच सोर्गीचे वस्तूचे जावं दी तुमचे ओत्रेक। तुवें सोर्गार क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसलेलो आसा। तुमची चिंतना सोर्गीच्या वस्तूचेर आसूं दी, संवसारांतल्या वस्तूचेर न्हय, कारण तुमी मेल्यात आनी तुमचे जिवीत क्रिस्ता बाराबोर देवा सोवें लिपलोलें आसा। तुमचें खरें जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त, आनी तो दिश्टी पडटलो तेन्ना
तुम्ही ताच्या बाराबोर दिश्टी पडटल्यात आनी ताच्या मोहिमेंत तुमकां वांटो मेळटलो। त्या पासत संवसारीक खुश्यो तुमी मारून उडोयात। कामाचेर मेळेपण, पातकीची ओड, खोट्यो वणावण्यो आपसुवाट, हो आपसुवाट म्हणल्यार कुड्ड्या देवाची पुजा। एकामेकाक केन्नाच फोटी मारी नाकात, कित्याक आदल्या पातकी सोयबांक आनी ताच्या कर्तुबांक पाठ करून तुमी नवीन मनशां जाल्यात। आपली पूर्ण ओलोक मेलो पर्यान ह्या नव्या मनशाक तोच रोसणार पोतून पोतून आपल्या सारकोच नवो करीत आसा। हातून ग्रीक आनी जुद्यो सुनोत केलोलो आनी सुनोत ना केलोलो पोरको आनी सितानी गुलाम आनी स्वतंत्र मनीस असले वेगळोचार आनीक नात। एकलोच क्रिस्त आसा, तोच सोगोट आनी सोगोटांचोच तो आसा। देवाचें उतरें। खरेंच बागी लोका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। लोकाच्या सोम्यांतल्या कोणेकल्यान जेजूक म्हणलें, गुरुजी आमकां पडला त्या दायजाचो वांटो कुशीन काडून म्हाका दी म्हूण म्हज्या बाबाक सांग। पूण ताणें ताका अशी साप दिली, इश्टा तुमचे भितर न्यायनीत्व वांटप करूंक कोणें म्हाका नेमला। मागीर ताणें तांकां सांगलें, चोत्राय दोरात आनी सगळे तरेच्या आपसवाटांतलीं मेकळीं रावात। कित्याक कोणाक पुस्कळ ग्रेस्तकाय आसली जाल्यार ताचें जिवीत तिचेर दवरलें ना। मागीर ताणें तांकां एक वपार सांगली, एक ग्रेस्त मनीस आसलो, ताच्या शेतां भाटांक खूब पीक जालें। तेन्ना तो आपणा भितर चिंतूंक लागलो, म्हजो पीक पाडो भरून दवरूंक म्हजे लागीं जागो ना, हांवें कितें करचें। आनी ताणें म्हणलें, अशें करतलो, म्हजें कोणें मोडून ताच्याकूय व्हडलें कोणें बांदतलो आनी म्हाका पिकलां तितलें आनी म्हजी ग्रेस्तकाय तातूंत भरून दवरतलो। मागीर म्हज्या आत्म्यांक कशें म्हणटलो, आत्म्या म्हज्या सोबार वस्तांक पुरोसो खूब माल तुजे आदीन आसा, विसोके खावपी आनी मोज मार। पूण देवान ताका म्हणलें, पिशा आयज राती तुजो आत्मो परत मागचो आसा, म्हणटच तुवें तयार करून दवरलां तें कोणाक, आपणाक तेवें एकठांय करता पूण देवा मुखार ग्रेस जावंक ना ताची गोती। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। प्रिदेच्या बाबा मणिनो, आयच्या जिविताच्या प्रकाशाचेर कोणें एक अणभव बरयला,
आनी ओन गो बोरयता आसताना म्हटला आमचो सोयरो तो चार वट्टेलांचो दोनी व्हडलें घर त्या भायर बिल्डर आसलेल्यान रात वावर करून दीस आनी रात वावर करून जायती ग्रेस्कांय एकठांय केलोली पूण गरिबांक दिवंक पाटी इगोजेच्या आदाराक उलो मारल्यार शेमोर प्रस्न विचारून इमटेपणान आदार दिवप पूण कोवीड-19 मारेकार पिडेंत मरून गेलो प्रेदेच्या बाबा मणिनो आयचे पयले वाचो उपदेशांचे पुस्तक कांय बरे भाशेन आमच्या दोळे मुखार दवरता सगळे संवसारांतले ग्रेस्कांय जावन आसा पोलकेपणाचे पोलकेपण जाणविकायेन विद्येन आनी निपुणायेन वावर करूनय मनीस कसलोच वावर करूंक नासलेल्यांक आपल्या वावराक फोड सोदता हेय पोलकेपण आनी एक व्हड वायट खरेंच वतान इतलो वावर करून इतली घास घेवन मनशाक कित्याक उपकारता कित्याक सगळे ताचे दीस दुखीचे आनी सगळो ताचो वावर कश्टांचो रातचो लेखून ताच्या खाळसाक विसवना हेय एक पोलकेपण तर आयच्या पयल्या वाचपांतल्यान आमकां दाखयलां सगळे संवसारांतली ग्रेस्कांय जावन आसा सगळे वावर कोस्ट जावन आसा निरफोळ कसो पोलकेपणाचें पोलकेपणें एकठांय करुनूय आमकां खुशालकाय ना शांती ना न्हिदपणो ना इतली ग्रेस्कांय आसुनूय थोड्यांक घडये ही न्हीद पडो ना तर हें सगळें पोलकेपणाचें पोलकेपण म्हूण आयच्या दिसा उपदेश आमच्या थोड्या मुखार दवरता सगळो आमचो वावर सगळे आमचे कोस्ट कांयच फायद्याचे न्हय कशे आनी आयच्या शुभ वर्तमानान असलेंच चित्र आमच्या दोळ्या मुखार दवरला कोण एकलो जेजूशी येवन म्हणटा गुरुजी आमकां पडला त्या दायजाचो वांटो कुशीन काडून म्हाका दी म्हूण म्हज्या भावाक सांग पूण जेजू म्हणटा तुमचे भितर नियमीत करूंक वांटप करूंक म्हाका कोणें नेमला मागीर जेजू तांचे दोळे मुखार एक वोपार दवरता आनी म्हणटा कोणे ग्रेस मनीस आसलो ताचे लागीं भाटां बेसां आसलीं जायतें पिकलेलें ताणें कोण्यान बरोवन दवरलें आनी खंय ताचे कोणे पावना जाले तो उपरांत चिंतूंक पडलो हांव आतां कितें करतलो त्याहून व्हडलें बांदतलो आनी सगळीं म्हजी ग्रेस्कांय तातूंत एकठांय करून दवरतलो आनी खंय व्हडलें बांदतलो आनी तातूंत एकठांय करून दवरतलो आनी म्हज्या आत्म्यांक म्हणटलो सुस्त राव म्हजे कोणे जायती ग्रेस्कांय आसा कितल्याच वर्सांक पुरो आनी ओज मार आनी हे भाशेन खुशालकायेन आपलें जिवीत सारतलो म्हूण चिंता पूण ताका त्याच रातीक देवान तुका वयर आपयला आनी हें सगळें तयार करून दवरलाय तें कोणाक आनी जेजू म्हणटा पिशा आयज राती तुजो आत्मो परत मागचो आसा म्हणटच तुवें तयार करून दवरलाय तें कोणाक आपणाक तेवें एकठांय करता पूण देवा मुखार ग्रेस जावंक ना ताची गोत हीच तर तो म्हणटा हे भाशेन जावन आसा मनशाचें जिवीत
पोलकेपणाचें पोलकेपण सगळीं ग्रेस्तकाय आसुनूय ताचो जीव सालवार करूंक जायना। तर प्रदीपच्या बाबा भणीनो आयचो सेवादोर आमकां सांगता सगळे तरेच्या आपस्वार्थांतली मेकळी रावात, सगळे तरेच्या आपस्वार्थांतली आपस्वार्थ आमकां निसणटणांक पावयता। देखून देवान दिल्ली ग्रेस्तकाय, देवान दिल्ली देणी ती बरेपणांक ओपूंक देवा मुखार ग्रेस जावंक वावरात हो संदेश आमकां आयच्या दिसा सगळ्यांक। ग्रेस्तकाय एकठांय करून दवरल्या ती कोणाक, तुजो आत्मो मातसो आसा आनी ह्या संवसारान कांयच बरें करूंक ना। देवान इतली ग्रेस्तकाय दिल्ली आसतना कित्याक उपकारता? तर असली गोत ह्या ग्रेस पिशा सवें घडली ती आमचेय सवें घडोवंक शकता। देखूनच आयचो सेवा दवरूंक आमकां खेरीत भाशेन देवा मुखार ग्रेस जावंक आनी आमची देणी आमची ग्रेस्तकाय दुसऱ्यां खातीर ओपूंक आमकां उस्कायता। बरें आनी वायट मनशाचो, जाणाराचो आनी पिशाचो शेवट एकूच। ग्रेस्तकाय आनी व्हडपणा फाटल्यान धांवलेलो मनीस वाऱ्या फाटल्यान धांवलेल्या एका पिसाट मनशा सारको हातूंत जायतें सोत आसा। मरण कोणाकूच चुकना। एका दिसा आमी सगळीं मरतलीं जाल्यार संवसारी वस्तूंक लागून आमी कित्याक झगडटावंक जाय? संवसारी ग्रेस्तकायेक लागून भाव भयणांक कित्याक दुस्मान जावन जियेतात काय? संवसारी आशेक लागून आमी आमच्या जिविताचें निसणटण कित्याक करतावंक जाय? त्या पिशा भाशेन आमची गोप जायना जावं देवा मुखार ग्रेस जावया। कशें? जें आमचे लागीं कितें आसा तें सगळें देवाचें देणें म्हूण ओडखून घेवया आनी देवाक सदांच दिनवासी रावया। देवाक दिता तेन्ना बरें तें दिवया आनी चड दिवया। देव अदीक आमकां आपल्या आशिर्वादान भरतलो। तशेंच देवा मुखार ग्रेस जावंक प्रयत्न करुया, तशेंच मनशा मुखार ग्रेस जावया। जें देवान आमकां दिलां तें आमकांच दवरूंक न्हय, पूण आमी दुसऱ्यां सवें वांटूंक दिवं, दुसऱ्यांचें बरेंपण चिंतुया, दुसऱ्यांच्या गोरसांक पावुया, दुसऱ्यांक दिवया आनी दुसऱ्या मुखार न्हय वस्तूनी पूण आमच्या बऱ्या कोरण्या वरवीं ग्रेस जावया। आपणांक केवें एकठांय कोत्ता पूण देवा मुखार ग्रेस जावंक ना ताची गोती ही व्हड मनान धरून देवा मुखार ग्रेस जावंक वावरुया आनी सगळे तरेच्या आपस्वार्थांतली मेकळी रावया। देवा सवें बरेंपण, मनशां सवें बरेंपण उदारपण दाखोवया आनी ह्या वरवीं देवान दिल्ले ग्रेस्तकायेन देवा मुखार ग्रेस जावंक वावरुया। हेंच करूंक आमकां ह्या बलिदानांतल्यान आदार मागुया। उबी रावया आनी आमचो बाबार एकाच देवा सवें आमी जिवो करुया। सत मानता हांव देवा स्वर्ग निदार बापा स्वर्ग आनी प्रितमीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता तुज्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आख्या वरवीं गोरवीं सोमलो आंकवार बरें कांय सोलमलो पोच लागता काल ताणें कोस सोसले ताका कुसाद चडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मोगलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो स्वर्पदार देवा बापाच्या उसव्याक बसला तुयता जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुली करूंक येतलो। सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो एकतार पात्राचे भोगसणी
कुडीचे शिमोण कोण सासनाचे जिवी आमीन। आमचे जिवीत न्हय संवसारी वस्तूंचेर दोन ग्रेस्तकायेचेर पूण देवान देवाचेर दवरूंक आमची मागणी देवा मुखार उबारुया। आमच्या धर्मीक फुडारांनी संवसारी वस्तूंक चड मोल दिवची बोल्लेक आपल्या साद्या जिवितांतले आपले पोशेक ते देख दिवन ताका पापाची कृपा मागुया। आमच्या देशाच्या फुडारांनी आपस्वार्थी बंद करून क्रिस्ताचें निसलतण करून जावन ताका बापाची जानवाय मागुया। देवान जी आमकां देणी दिल्या ती आमी एकामेकाक सोवे वांटून सगले तोरेचे आपस्वार्थींतले मेकले जावन आमकां बापाची कृपा मागुया। संवसारी वस्तूंक लागून आमच्या मदें उप्रासलेले सगले दुस्मानकायो आमी सोंपून आमकां बोगसणेचें कालीस बापा लागी मागुया। बापा ही आमची खालती मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्या आनी ती दोयेन आयकून घे। आपस्वार्थी कोणांतली आमकां मेकळी कर। पयशांच्या आशेक पयशांचे ग्रेस्तकायेक लागून शिश्टीचें निसणटण करिना जावं। तशेंच आमची शिश्टी आमचे गांव देवान दिल्लें दायज बरे तरेन सांबाळूंक राखूंक आमकां सगळ्यांक आपयल्यान ग्रेस्तकायेचे वो पयशांचे आशेक लागून आपस्वार्थीपणाक लागून बोली पडना जावं आमकां तुजी कृपा दी। हे आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन। हिम नंबर C24 पेज 38
म्हज्या बाबा म्हणिनय म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसले इसा म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपली भविश्य विचार दवाक सर्वेस्पोर मानून घेवन सर्वेस्पोरा प्रसन्न जावन देणी पवित्र कर तुका आमी आतां भेटयता ते बोलये मोरमी आमी सदांच वंपलोले बलिदान जावंक निर्मी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सव्या सो आमची काळजां वारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा सोर काळ्यांनी सोर ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारे तान चोलून घेतलो कुस्साचें मरण सोसून सासनाच्या मोरणांतली आमकां सोडयली आनी मोरणांतलो पुनर्ची मन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवदूता बरोबर आनी सर्गेच्या सोल दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता बापा खरोच तो पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्याचे जो क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कोश मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें म्हुडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची ते स्फोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यांनी सासणी कोरोनाचें रगत पातकाचें बोक्सणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोतलें हे म्हज्या गुणासा करात बाबाणताचो गोट परगोटूया Jesus, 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 Jes
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो म्हणटो आनी सडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजे सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगाचो तेले आमा समेजता. पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा के प्रितमीचेर विस्तारलोले जे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरी फेरा आमच्या गोवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरमासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा म्हणाची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेजतां तुजे पोरचडीत मुखा मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती बागेवन तोर्म दुता आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा कामूक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता मोरवी त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. देवा मुखार ग्रेस जावंक आमकां आपयल्यान आनी मनशां मुखार आमी ग्रेस जावं न्हय आपले आप स्वार्थीपणाक लोप दिवंक आनी आप स्वार्थीपणान निसणटोण जावं बापाचो आदार मागण्यांतल्यान आमकां मागुया. आमचे बापा स्वर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपो तो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळलेन पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संवसकाय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परवाशान ओत्र एकता तर आमकां तुजे उदार काकोतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या तोरमदूतां म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या पवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सोमे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया. Amen.
ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलेच्या जोडांक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी जोडोचे म्हाका पावना मनशाकाचे तरान म्हाका भलायकी मेळटली. Hymn number D30, page 63.
प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाड बापा या सोर्गेंच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गोठायेन बोल्ल्याय सोर्गेचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावोय या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन वचुया आयच्या मिसाची मांडावळांनी तयारी केल्या बागियोन दुमिगाचो समुदाय ताका शाबासकी आनी दिनवास सगळीं बरे भाशेन मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक आमची दरेक समुदायांतली भुरगीं वाडलेलीं तशीं जाणटीं वावुरतात तांकां आमची शाबासकी मिसातोच भुरग्यांक दोतो नासतली आनी 10 वाजता फाब्रिका नवी कॉमिटीची जमात आसतली आयज आयज सांजे 5 वाजता मीस इंग्लिशीन सोमारा दीस मीस 7:30 मंगळारा दीस सांजे 5:30 तशेंच हेरा दिसांनी आनी शुक्रारा दीस 7 वरांचेर रेडोरेशन आनी 7:30 मीस सोमवारा दिसा 7:30 ब्लेसिंग ऑफ न्यू कॉर्न आनी पयले नोवेन आनी माडयेचेर आशिर्वाद आसतलो नोवेना सुरू जाता 6 तारखेर ऑगस्टाची सोमवारा दिसा आयताराचे नोवेन सकाळी हेरा दिसांनी सांजेचे 7 तारखेर येता तो आयतार साद्या काळाचो 19 हो आयतार सकाळीं मीस 8 वाजता आनी हे मिसाची मांडावळ आनी तयारी करूं पास्टर्स डे आमी समारंभता तर सकाळीं 8 वरांचेर मीस पास्टर्स डे सेलेब्रेशन आसतलें सगळे पॅरिश कावंसलाची मागीर जमात आसा ती जमात जातली 11 वाजता जमात जातली आनी उपरांत पादवीगारा सांगात आमी पास्टर्स डे समारंभतले सगळ्यांनी पॅरिश कावंसलान आसात ताणी येवचे फिरगोचे रेजिडेंसान 11 वाजता मांडावळ करूं पीपीसीचे वांगडी आनी मागीर सांजे सदांचे भाशेन इंग्लीश मीस सांजे इंग्लिशीन 5 वाजता गेल्या आयताराचें कलेक्शन 7860 आनी 60 रुपया सांजे मिसार 5484 सगळें मेळून 13,350 रुपया तुमची फुलां पाकळी तशेंच आतां इलेक्शन जातली आमचे पंचायतीची ऑलरेडी नॉमिनेट जाले कॅन्डिडेट तांकां आमी मत घालूंक जाय बऱ्या मनशांक मत घालुया जे आमचो गांव सांबाळतले सस्टेनेबल डॅवलपमेंट म्हणटा आमी डॅवलपमेंट डॅवलपमेंट म्हणल्यार निसणटोन करून उडोवंक जायना सृश्टीचे पाप साहेबांनी आमकां जाय ते डॉक्युमेंट बरोवन दिल्यात आनी आमच्या दोळ्या मुखार हाडल्यात देखुनूच सस्टेनेबल डॅवलपमेंट सद्या आमकां गरजेचें जें उदक लायट रस्ते सारके ना हें गरजेचें तेंच आमच्या गांवांत आमच्या मनशांनी करूंक आमी तांच्या फाटीक लागची न्हय वत घातल्यारूच जायना वत मागता वत पयशांक विकचें न्हय उबी रावया सर्वेस पोर तुमचे सोमे आसूं सोर पदवीदार देव बाप पूत
आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं। वचून या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा।